इट इज अ नॉन फॅक्ट. पैसे पोवता का म्हणटा परत हे करचे पडटा आनी 11,000 मोडिल्ले न्हू ते. अरे बाबा, you check, I can show you the entire records. All this was decided much before I came. इतलेंच म्हाका सांगपाचें आहा. I can show the dates and everything. कोणे कितें उलयलें मागीर सगळें एका उत्तर दिवपाचें. सर पण हो कोणूय न्हू तुमचो गव्हर्मेंटाचे भागीदार न्हू सर. तेणी चिंतपा जाय जबाबदारी पोजिशनाचेर आसतना उलोवपाचें काय तेणी चिंतपा जाय. तो उलयता हांवें मागीर कांयचें काय उलोवपाचें पण आता कोण काय उलयता हितून ना. कोण कितेंय उलयलें म्हण हांवें तेजो जबाब दिवपाचो. हालीं तुमच्या सरकारांतले उलयता तेन्ना हालीं तुमच्या सरकारांतले उलयता तेन्ना एक्शन जाता. हालीं तुमच्याच सरकारांतले उलयता तेन्ना एक्शन जाता. सो तुमकां दिसता हेजेर कितें एक्शन जावपा जाय कारण ते सरकारान कांय म्हणपाचें ना. गोंयच्या लोकांक बरे भाशेन खबर आहा कोण कितें उलयता, कोण कित्या लागून उलयता, कोण केन्ना कितें उलोवपाचो आहा, फुडाराकूय खंय पावतलो तें सगळें लोकांक खबर आहा. कित्या लागून उलयता दिसता. बट इज अ पार्ट ऑफ युअर कित्या लागून उलयता तुका. वाय शूड आय जॉइन इश्यू. ना पूण गोमटेक बा म्हणटा न्हू सर. तो गोमटेक घालूंक जाय. गोमटेक आतां कोणाचें गोमटेक बांदपाक जाय काय म्हणटा न्हू सर. पळय आयक रे, कोणाची भाशाच तरी तशी आहा. हांव कितें करूं. हांवें म्हाजी भाशा बदलपाची. बट यू आर अ मिनिस्टर न्हू. सो तो मिनिस्टर हांव मिनिस्टर आसा. हांव शिस्तान उलयतां आनी शिस्त प्रमाणे वागणूक करपा जाय. म्हाका बरे भाशेन खबर आहा. दुसरे कितें दुसरी वागणूक केली हांव करपा ना. मावीन सर, बट इज अ पार्ट ऑफ युअर पार्टी न्हू सर. आता एग्रीकल्चरचा विषय पुढे वचना म्हणटा. सर तुम्ही तुमच्या पार्टी लिडरा कडेन पावलयता दिस इश्यू आता. एग्रीकल्चरचा विषय Sir, you are aware about the taxi app, the new taxi driver app. Are you aware? New taxi driver app. काल कितें आयक रे बाबा, इतले तुमकां कमेंट जाय एक कॉन्ट्रोवर्सी करपा. हांव ते तुमकां चान्स दिवपा ना. आय एम फोकस्ड ऑन वन व्हेरी क्लियर थिंग. वी हॅव टू एडॉप्ट टेक्नॉलॉजी in the taxi or transport sector, and we will do it. My honorable chief minister and my other colleagues will support me. I am fully confident. Itla sangpa so. But yesterday that app has been launched, no sir. This is new app. Nothing new has been launched to my knowledge. So 20-25 liter that free. 25 लिटर फ्री दिता बाबा. कितें ते. अरे बाबा, तो app already आशिल्लो. आता कोण मुखार सोदता आनी फ्री पेट्रोल दिता इतलेच. Same app. Same app. ना सेम ॲप तें काय म्हणटा. सेम ॲप पयलींचेच ॲप फकत पेट्रोल वाडयला तितून ॲड केला. ऐक रे, कोण पळय तें केला न्ही, अनावन्स केला तांकां विचारा. सपोज तूं मिनिस्टर न्हू. आतां हितूनय पेट्रोल कोण दिता तुमकांय खबर ना सर. हांव मिनिस्टर म्हणून फाल्यां म्हाजें कोण येवन आपट. सपोज कोणी ॲप लॉन्च करता 25 लिटर पेट्रोल दिता तुका खबर ना. प्रत्येक जाणा जबाब दिवं. देर आर एजन्सीज फॉर दॅट न्हू. हांव But जबाब you're not दिवपा aware ना. about this app. You're not aware about this new app लॉन्च केला तो. I have no comments to offer where it will not help in any way to evolve a solution. I am focused on evolving a solution, and I will do it and show as far as the transportation in Goa is concerned, as far as the taxi sector is concerned. इतलें सांगता. सो आता एग्रीकल्चरचा विषय फुडें कसो वयतलो. बायकर म्हणटा की हो आता विषय फुडें वचत ना म्हणटा. तुम्ही 19 तारखे मागीर मेळपा आसले सगळ्यांक. ते उलयता तांकां विचारा मरे. म्हाका कितें विचारता. Why you want me to join issue with them? So all is well between you and Mavi. Some people are known to speak like that always. Is it new? Is it anything new? But all is well between you and Michael. All is well between you and Michael. Ask him, not me. ना तो आमकां म्हणटा तुका विचार म्हणून. तूं म्हणटा ताका विचार म्हणून. पयर ताणें मिडियाक म्हणला सगळें मिडिया तूं कितें विचारना As म्हणून. far as I am concerned, I have always observed discipline. I still म्हणटा ते पाळलेले आसा आनी फुडाराक डिसिप्लीन कोणाक ना तर हितून आतां. डिसिप्लीन कोणाक ना. डिसिप्लीन लागना. तुमच्याच पार्टीचो म्हाज्या तोंडान कितें उतरां घालपाचो. तू मायकलाक शिस्त ना म्हणटा. तू म्हाका म्हाज्या तोंडान उतरां घालनाका. बरें ओके. ओके बाय.